कल्चरान 3.5 मुहूर्त म्हणटा ते बरे असतात. हां, गुढीपाडवो ते अशे 3.5 मुहूर्त आसतात. तशें आमच्या गोंयच्या पोस्ट लिबरेशनाक 3.5 बरे दीस आसा. सगळ्यात पयलीं म्हणजे आमचें लिबरेशन. दुसरें म्हणजे 16 जानेवारी 1967 ओपिनियन पोल. थर्ड is the day that Konkani was declared as an official language and in the 8th schedule of this, and the remaining half is when we got statehood because our language was. आता हांच्या भितर after liberation the most important part of the history of post liberated Goa is opinion poll day. आणि वो opinion poll why is it important कित्याक? कारण त्या दिसा फॉर द फर्स्ट टायम ऑन दीस प्लॅनेट म्हणटा, कारण नेक्स्ट 51 years later Ireland took that thing, but for that time people were given the choice to decide तुमकां कितें जाय. आतांय आमकां दिल्लें आसता आमकां कोण जाय काय म्हणून तें ताजेर नाका उलोवया. बट त्या टायमाचेर आमकां जो पळय एक गुड डिसिजन वी मेड. 3,88,000 voters were there on the voting rolls, out of which around 3,17,000 people voted, and we won with a margin of 34,021 votes. 34,021 votes आणि तातूंत भितर 0, 1, 2, 3, 4 चारूय आयिल्ले आसा. We won. त्या दिसा we decided की ओपिनियन पोल हाजें महत्व कितें तें. आनी मिसेस कोलमणेन आत्तां सांगलें की त्या दिसा इलेक्शन घेवपा खातीर द गव्हर्मेंट वॉज आस्क्ड टू रिजायन. देर वॉज नो गव्हर्मेंट हियर एट दॅट टायम बिकॉज दीस वॉज गोइंग टू बी फेअर अँड फ्री इलेक्शन्स. पूण तांणी एक तकली लडयली. आमी कितें खबर आसा न्ही की फेब्रुवारी 14 चलो चलयेक कितें दिता तें वॉट ही गिव्स rose. No, they used that symbol of love and broke it apart. What did they do? Gulab वर दवरलो आणि दोन पानां दवरली. गुलाब बेसिकली फॉर द सायड अशें आमी थोडे चिंततात की गुलाब म्हणटा फुडें लोक गुलाबाक पळोवन गुलाब मारतले म्हणून. 2 पानांचेर कोण मारतलो? दॅट वॉज फॉर द मर्जर ऑफ गोवा इंटू महाराष्ट्र अँड दमण अँड दीव इंटू गुजरात. आणि 2 पानां आशिल्लीं दॅट वॉज फॉर रिटेनिंग आवर इंडिविज्युअल आयडेंटिटी. त्या दिसा खरें म्हणल्यार आमी गोंयकार म्हणटा ती आमकां छाप पडलो. सॅडली टुडे वी आर इन द 63rd year of opinion poll. Today we have 57. Okay, we are in that year. But the point is, after so many years, we have not conveyed what was opinion poll to the people of this land. परतें एक सांगता की जाणटे लोक आसतात ते भुरग्यांक आपणे ते सांगता. आमी भुरगे आशिल्ले तेन्ना, हांव मातसो व्हडलो आसता बट सगळे आमी भुरगे आशिल्ले. ही जी आमकां पळय कितें सांगूंक जाय आशिल्लें, we have somewhere lost. Tuमची library, your library is one of the best libraries, the oldest public libraries in India. But we have got so much of, dhan over here, treasure over here. But we have to make an attempt to convey all these things which is here to the youngsters today. हांगा जे कितें बरयल्लें आसा न्ही, I am really very happy की आतांचे जे librarians are coming up now, new people. I am seeing quite a lot of faces. I hope they will be able to give the right perspective to the young thing. So I think opinion poll day, अस्मिताय दीस हो एक आमचो व्हडलो मानाचो दीस फॉर गोवा अँड गोवन्स, आनी तो आमी असोच साजरो करीत रावया. आनी आय थँक द डिरेक्टर ऑफ आर्ट एंड कल्चर, द क्युरेटर अँड द लायब्ररियन्स फॉर हॅविंग this exhibitions. But please make an attempt to come. नाल्यार म्हज्या भशेन जातलें, हांव गोरोवंक वता, तें नुस्तें ना तें उडयता आनी घरा कडेन येता परतो. Get those fishes over here. Call the students, because this is what the, तुमचे कडेन जे
ट्रेजर आसा. प्लीज गिव इट टू देम. थँक्यू. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा 450 वर्सां आमचें गोवा राज्य पुर्तुगेजांच्या सकयल आशिल्लें, गुलामगिरीन दीस काडले. ह्या 450 वर्सांसून आमी मुक्त जावचे खातीर फक्त गोंयकारूच आमी लढले अशें न्ही, आमचेच पूर्वज लढले, धडपडले, प्राण दिलो अशें न्ही, तर देशभरांतले सगळे लोक येवन आमकां मदत केल्या म्हणून आमी मुक्त जाले. तातूंत महाराष्ट्रांतले लोक आशिल्ले, कर्नाटकांतले लोक आशिल्ले, पंजाबचे सुद्दां लोक आशिल्ले. आमकां लायब्ररीयन म्हणून खबर आसलें आमी फक्त आमच्या पांयाचेर उबे जाले आनी आज अशें पावले ही स्थिती ना. आमकां सगळ्यांनी मदत केल्या. देश म्हणून आमचे समोर येयला आमच्या मदतीक. देशान मिलिटरी धाडल्या, भारत देशान मिलिटरी धाडल्या पूण आमी मुक्त जाले, हें आमी विसरूं जायना. त्याच बरोबर मुक्त जाल्या उपरांत गोंयचो संबंध भाशेच्या संदर्भान आसूं किंवा संस्कृतीच्या संदर्भान आसूं शेजारच्या राज्याशी आसप हें नॅचरल आशिल्लें. खुबसो आमचे जे गोंयचे चालीरिती आसले, उलोवप घेवप जे कितें सगळें आशिल्लें तें महाराष्ट्राशी बऱ्याचशा जाणांक दिसतालें की एकरूप आसा कशें, महाराष्ट्राशी जवळीक आसा असं दिसतालें. कारण भाशेशी जवळीक असली ते असलेच, ताच्या शिवाय चालीरितींनी आमी बरेचशे संस्कृतींनी लागीं असले. म्हणून थोड्या लोकांक दिसलें की आमी इतलेशे ल्हान राज्य चलोवप कठीण जातलें. रिसोर्सीस पळयले, लोकसंख्या पळयली, आमची सगळे जर भूमी पळयली जाल्यार आमी खूब ल्हान आसा, इंडिपेंडंटली आमी कठीण जातलें आमचें ल्हानशें राज्य चलोवप. म्हणून काही त्या वेळेच्या फुडाऱ्यांक दिसलें की आमी त्या व्हडल्या राज्या बरोबर एकरूप जाले, ज्या राज्याचे आमच्याशी खूब जाग्याचेर जुळटा अशें दिसलें. म्हणून तेंचें ओपिनियन जालें की हय आमी तांचे बरोबर जावया. पण त्याच वेळाचेर मोठो वर्ग आमचो आशिल्लो जेंकां दिसलें हय आमी ल्हान आसना काय पण आमी आमचें अस्तित्व वेगळें दवरया. मे बी आमकां डिफिकल्टी येतले, ल्हान असल्या मुळे आमकां प्रॉब्लेम येतले, आमी बाकीच्या राज्या भशेन फ्लरिश इमिजिएटली जावचें ना. ताका लागून हरकत ना, पण आमचें अस्तित्व, आमची अस्मिताय आमी वेगळी राखप गरजेचें आसा. त्यामुळे कोण रायट कोण रॉंग हेचेर उलयना. मंडाल्याच्या दोनूय सायडीक काही रॉंग सायडी आसतले, काही रायट सायडी आसतली. पण फायनली भारत सरकारान पार्लमेंटान डिसिजन घेतलें की हय जेन्ना दोन प्रकारचे वेगवेगळे विचार मांडपी हांगासर समुदाय आसा जाल्यार खंय तरी फायनल डिसिजन येवं जाय. तेन्ना ओपिनियन पोल जाला तो आयचो दीस आनी सगळ्यांनी त्या वेळाचेर इन मेजॉरिटी जाती धर्मभेद सगळे विसरून आमी अस्मिताय आमची राखची अशें ठरलें. आमचें इंडिपेंडंट गोवा ल्हान काय आसना पण आमचें अस्तित्व आमी वेगळें राखचें अशें ठरयलें आनी ताका सगळ्यांनी रिस्पेक्ट दिलो. त्या प्रमाणे थोड्या दिसान जेंची वेगळी म्हणणी आसली ते विसरून गेले, एकरूप जाले आनी म्हणूनच आज सगळे जाण आमी एकरूप आसा. अशेंच रावया. असोच जो ओपिनियन पोल आसा आजचो दीस तो सदांच मनोवया, भुरग्यापर्यंतूय व्हरया, नव्या पिढीकूय कळोनी कितें इतिहास आसलो आनी तो कसो आमी एकरूपपणे मागीर सगळे विसरून कशे एकरूप जाले. तेच तर ताका लागून इतलो प्रोग्रेस आमी फास्ट करूं शकले. तो जर कॉन्सेप्ट तशेंच तकलेन धरून तो ग्रूप रावलो जाल्यार फुडें तितल्या स्पिडीन सगळो प्रोग्रेस जावचो नासलो. तांच्यांनी जशें आपले जे ओपिनियन आसा ते एक्सेप्टेड मेजॉरिटी सगळ्याक जाय अशें मान्य केलें आनी त्या दृश्टीन प्रयत्न केलो आनी फुडें एक जाले आनी आमचो गोवा जो आसा तो बऱ्या स्पिडीन प्रोग्रेस करूं लागलो आनी ते आयज आमी पळयता. ताका लागून सगळ्यान इम्पॉर्टंट हो आजचो दीस आसा ज्या दिसाचेर त्या वेळाच्या आमच्या गोंयकारांनी निर्णय घेतलो की आमी इंडिपेंडंटली आमची अस्मिताय राखची म्हणून. ताका लागून आज गोवा इंडिपेंडंट आसा, सेपरेट आसा आनी ताचे आमी सगळे जे फ्रुट्स आसात ते आमी सगळे जाण घेतात. सो ह्या फुडल्या पिळये पर्यंत पावोवपा जाय. ओपिनियन पोल जालो कित्याक लागून जाला आनी कसो जालो ह्या खातीर कितले आमी त्या टायमा वयले लेजिस्लेचर्स आसले तेंच्यांनी कितले प्रयत्न केल्ले, कशे कशे डिसिजन्स घेतले. म्हाका दिसता अशी एक वर्स तांकां अशें लागलें की जानेवारी 1966 टू जानेवारी 1967 येवचें पडलें ओपिनियन पोलान. सो हेजी म्हायती जी आमच्या कडेन आसा लायब्ररींत आसा सो ती फुडली डिसिजन्स आसा सो ती बरी घेवपा खातीर भुरग्यां पर्यंत ही नॉलेज पावपाक जाय. आज गोंय ओपिनियन पोल डे मनयता. आयचो हो दीस अस्मिताय गोंयचो अस्मिताय दीस म्हणून मनयल्लो वता आनी ताजें म्हत्व हें आसा की 16 जानेवारी 1967 ओपिनियन पोल जाल्लो की गोंय महाराष्ट्रान विलीन जावचें काय ना हाज्या खातीर दोन गट तयार जाले. एक विलिनीकरणवादी आशिल्ले आनी दुसरे विलिनीकरणाच्या अगेन्स्ट आशिल्ले आनी तांकां लोकां कडेन मत मागलें की तुमचें मत कितें, विलिनीकरण जावचें की गोंय हो स्वतंत्र प्रांत म्हणून आसचो. हाजे बद्दल पयले फावटी ह्या देशांत घडिल्ली एक अशी घटना
जातून लोकांक विचारलें की तुमकां कितें जाय आनी लोकांनी सांगलें आमकां आमचें गोंय स्वतंत्र आनी वेगळें अस्मिताय आशिल्लें जाय आनी त्या खातीर 16 जानेवारी 1967 ह्या दिसा गोंय एक स्वतंत्र प्रांत म्हणून ताका एक वेगळें नांव मेळ्ळें आनी ह्या इतिहासान भारताच्या इतिहासान घडिल्ली अशी पयलीच घडणूक आशिल्ली जातून लोकांक मत विचारलें आनी हो दीस आमी म्हणजे दर वर्सा मनयतात आनी ह्या दिसाक आमी सेंट्रल लायब्ररी आमचे कडेन गोंयचो इतिहासा बद्दल खुबशें साहित्य आसा जें बरयल्लें आसा आमचे कडेन फोटो आसा आनी ओपिनियन पोला बद्दल आमचे कडेन जें बरयल्लें आसा जें न्यूजपेपरांनी ऑफिशियल गॅझेटींनी आनी आमचे कडेन पुस्तकांय आसा ताजें आमी आज प्रदर्शन मांडलां आनी हो इतिहास जो आसा ओपिनियन पोला बद्दल तो लोकां पर्यंत पावचो आनी चड करून भुरग्यांनी फुडली पिढी जी आसा तांकां कळचें की ओपिनियन पोल म्हणजे कितें जाल्लें कितें घडिल्लें आनी गोंयचें एक अस्तित्व वेगळें अस्तित्व त्या दिसा तयार जालें ताजी म्हायती सगळ्या फुडल्या जनरेशनाक आसची ह्या खातीर आमी एक प्रयत्न केला आमी सगळें जें साहित्य आसा आमचे कडेन तें मांडिल्लें आसा ताजो लोकांनी लाभ घेवचो भुरग्यांनी ताजो म्हायती करून घेवची हें आमचें मागणें जालां सारकें. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार तुमी हे इतले ओल्ड पेपर वर्क आसा पळय ते डॉक्युमेंट्स आसा ते कशे प्रिजर्व करून दवरतात तुमी? आमी आमच्या कडेन पोन्ने न्यूजपेपर पोन्नी मॅगझिनां जी आमी अशी प्रिजर्व म्हणजे तेजें जतन करून दवरलां जें फुडले पिळगे पर्यंत पावचें म्हणून जें आमी बायंड केलां जाका आमी एक प्रयोग करतात जाचेर एक टिश्यू रिपेर म्हणून आसा पोन्ने जाल्ल्यो पेजी आमी ताजेर एक प्रोसेस आसा ताजो तातूंत ताका एक आमी जें ताजेर कॅमिकल जें रिएक्शन जालां तें काडून ताका एक रिपेर करतात ज्या खातीर तें फुडल्या आनी एक 100 वर्सां पर्यंत उरता आनी आमी सगळें बायंड करून दवरिल्लें आसा तें म्हणजे केन्नाचेय पेपर जरी मागले न्ही आमचे कडेन ते आसात आमी प्रिजर्व करून दवरिल्ले आसात ताज्या खातीर आमचे कडेन एक सेपरेट लॅब आसा लॅबोरेटरी प्रिजर्वेशन लॅब जी मॅन्युअल आसा आनी आमचो प्रयत्न असो आसा की जें आमचे कडेन हें दुर्मीळ साहित्य जें आसा तें डिजिटायज करून लोकां पर्यंत पावोवचें त्या खातीर आमी प्रयत्नशील आसात आमचे प्रयत्न चालू आसात थोडें आमी केल्लें आसा खुबशें जें स्कॅन करून आमी डिजिटायज केल्लें आसा आनी सगळेंच करपाचो आमचो प्रयत्न चालू आसा आनी सगळें हें आमचें गोंयची संस्कृताय जपपी आमचे कडेन साहित्य जें आसा गोंयचो इतिहास गोंयची संस्कृताय ताजें जतन करून फुडले पिळगे पर्यंत पावोवपाचें आमचो प्रयत्न सुरू आसा गोंय सरकार ह्या खातीर प्रयत्नशील आसा.